19 वर्सांचो तरणाटो आपलें घर गांव सोडून पॅरीस विद्यापिठांत भरती जाता. बरें शिकप करून यश जोडून पदवी जोडून आपूण एक व्हड मनीस जातलो म्हूण ताची सपनां आसलीं. पॅरीस शारांत इनास नांवाचो एक ताका आनीक एक विद्यार्थी मेवता. तांची इश्टागोट वाडटा आनीक इनासाचीं उतरां ताच्या काळजांत रिगतात. आख्खो संवसार तूं जोडीत आनी आपलो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. वॉट डज इट प्रॉफिट अ मॅन टू विन द होल वर्ल्ड बट टू लूज हिज ओन सोल. आदीं ह्या उतरांक ताणें कान दिवंक ना, पूण आतां ह्या उतरांचेर नियाळ करून आपल्या जिविताचो मार्ग तो बदलता. इनासाच्या जोम्यांत भितर सरून क्रिस्ती धर्माची शिकवण खोलायेन तो शिंगता. पाद्रीपणाची ओर्द तो स्विकारता आनी आपलें संपूर्ण जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलूंक फुडें सोदता. शुभ वर्तमान परगटूंक आपलोच देश आनी लोकांक फाटीं सोडून तो एका नव्या संवसाराक फुडो करता. आनी आसेच्या लोकांक जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक आमच्या माणकुल्या गोंयच्या शारार आपलीं पावलां दवरता. ताच्या ताळ्याक कान दिवन पालो दिवन हजारांनी लोकांनी क्रिस्ती धर्म स्विकारलो. हो वावर कोत्ताना ताका जायते आडकुडींक फुडो करचो पडलो, पूण देवाचेर आपलो विस्वास दवरून तो आपलीं पावलां फुडें मारीत रावलो. आनीक 46 वर्सांचे तरणे पिरायेर ताच्या जिविताची वाट पालवली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी सान फ्रांसीस सावियराची परब संभ्रमता. मोगान आमी ताका गोंयचो साहेब म्हूण वळखता. आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादी आमकां खात्री दिता की देव आपले पोरजेचो सांबाळ कोत्तलो. आमकां पातकांच्या गुलामपणांतली तशेंच मरणाच्या चपक्यांतली तो सोडयतलो. आनी दुसऱ्या वाचपान सान पावलू आमकां आमची जबाबदारी उगडास कोत्ता. जेजूच्या पाटलावदारांचो कायदो शुभ वर्तमान परगटपाचो ना फकत पाद्रींचो आनी माद्रींचो थोड्या लौकीक भाव भयणीचो, पूण आमा सोमेस्तांचो कायदो जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान कितें आमी परगटूंक जाय ताचेर आमची मनां उजवाडायता. आमकां जाय तें न्हू, संवसारी जाणवाय न्हू, आमची कल्पना न्हू, पूण जेजूची बरी खबर, जेजूची शिकवण. आयच्या फेस्ताच्या समयार प्रितीच्या भाव भयणीनो, सान फ्रांसीस जावियराच्या कुडीचेर नदर मारून आमी ताच्या रेलिकेचेर वेनरेशन करून आमी आमच्याच जिविताक 3 अशे आवंडे दवरुया. पयले सुवातेर शुभ वर्तमान परगटचे आदीं देवाच्या उतराचो खोलायेन आमी मोग करचो गरज. सान फ्रांसीस जावियरान देवाचें उतर वाचून ताचो अभ्यास करून ताचेर नियाळ करून तें आपल्या जिवितांत आपणायलें. ताचेच भाशेन आमच्याय जिवितांत देवाच्या उतराक आमी पयलो आनी वयलो जागो दिवंक गरज. ताचेर दर दिसाक नियाळ करूंक गरज आनी देवाच्या उतराच्या उजवाडाचेर आमचीं पावलां मारूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार ताणें परगटलो संदेश तो जालो. ही बिकेम द मेसेज दॅट ही प्रोक्लेम्ड. जें तो परगटतालो तें तो आपल्या जिवितांत जियेतालो. जेजू भाशेन मोलायेन तो दुसऱ्यांक लेखतालो. आप स्वार्थी न्हू,
पूण निस्वार्थी जिवीत तो जियेलो. गोरजेवंतांचो, पिडेस्तांचो, कोण नासलेल्यांचो आस्कारी तो जालो. आनी ताच्या वावरांतल्यान जेजूची कृपा हजारांनी लोक भोगूंक पावलो. प्रियच्या भाव भयणीनो, खरी भक्ती ना फकत ताच्या कुडीचो उमाव घेवप वा रेल्लिकेचो उमाव घेवप वो नोवेनान आनी फेस्तांत भाग घेवप, पूण ताणें शिकयलेले गूण आमच्या जिवितान आमी पाडूंक गरज. ही जावन आसा खरी भक्ती. आनी शेवटाक शुभ वर्तमान परगटूंक ताकतीन तो भरलो. देवाचें उतर परगटूंक गांव गांवांनी, देसा देसांनी तो भोंवलो. लॉज वो भिरांत फाटीं दवरून काडोकांत आसलेल्यांक उजवाड ताणें दिलो. सान फ्रांसीस जावेराच्या जिविताचेर नियाळ करून पोप फ्रांसीस पापसाहेब आमकां अशें सांगता. आनी हें खास तरेन आमच्या तरणाट्यांक, हांगासर हांव पळयतां जायतीं तरणाटीं आसात. यंग पीपल हू आर रेस्टलेस अँड डू नॉट नो वॉट टू डू विथ युअर रेस्टलेसनेस, लूक एट झेवियर. सान फ्रांसिसाचेर, जावेराचेर नदर घालात. लूक एट द हॉरायझन्स ऑफ द वर्ल्ड. लूक एट द पीपल इन नीड. गोरजेवंतांचेर तुमची नदर घालात. लूक एट द पीपल हू आर सफरींग. दे ऑल नीड जीजस. सगल्यांक जेजूची गरज. आनी हें सान फ्रांसीस जावेर आमकां शिकयता. जेजूची मिशनरी आज्ञा स्विकारून सगळी तुमची उर्बा शुभ वर्तमानाचे सेवेक घालात. हेंच आमकां पाप साहेब करूंक आपयता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज सान फ्रांसिसाचे मजतीन मागुया की आमी दरेकलीं हांगासर जमा जाल्यात ती खरेंच आमचो क्रिस्ती भावार्थ खोलायेन आमी तो ओळखून घेवंक, बरे भाशेन तो जिवंक आनीक संवसाराक जेजूची आमी साक्षी जावं.